हाय म्हण दिशांग आणि सतीश हाय म्हण सतीश ब्लॅक झाला हांवूय ब्लॅक जावपाक सोदताले पूण मागीर म्हटलें नाका मॅचिंग असले म्हाजे कडेन ब्लॅक कलर ड्रेस 2 असले. सो आयज आमी भायर सरला खंय तरी वयतात खंय वयता तें तुमकां प्लेसीर पावल्या उपरांत कळटलें. आतां सांगना तुमकां खंय वयता तें. आनी आयज संडे न्हू सो म्हटलें प्लॅन असो कांय नासलो आमचो ऑन द स्पॉट जाला तो प्लॅन. म्हटल्यार कालच्यान आमी चिंत्ताली खंय तरी या पूण आमकां प्लेसीस मेळना आनी खंय वचपाची चिंतोन सो फायनली आतां एक प्लेस डिसायड केला आमी. सो तेजेर आतां थंय वयता ते स्पॉटार आनी थंय वचोन मागीर मेळटा तुमकां. सो चला च्या बीन पिली च्या पिला दादा नाल्यार वाटेर पिवया खंय तरी. सो मागीर पळोवया कशें कितें लोकेशन घातला ते वाचता. आयज वत पळय कितलें पडला भरपूर सामकें कडक इतलें वत पडला. संडे म्हणून वत पडला नाजाल्यार आमी कामाक वचपाच्या टायमार असो पावस आसता डेली रेनकोट घालूनच भायर वयचें पडटा भायर सरचें पडटा. आनी इवन कामा वयल्यान भायर सरपाच्या टायमार सारको पावस पडटा. आयज तेका खबर आयज सगळीं घरा आसा न्हू कडकडीत सारकें वत पडलेलें आहाय पळय. आनी आयज म्हाका एक्चुली जाय आसलो पावस जाय आसलो बरें लॉंग ड्रायव खंय तरी वयता तेन्ना बरो पावस पडटा न्हू बरें मजा येताली. आयज पावसूच ना सामकें वत पडला. लक्ष कितें करता रे मोबायल हाडूंक ना तुवें फोटोग्राफी बीन करपाक मेळटली तुका आयज. गेला पळोवया पावस पडटा जाल्यार आजून कांय पडना. सो आमी आतां हांगा पावली खंय पावली उसगांव न्हू उसगांव पावली. सो उसगांव पावल्यार तुमकां हिंट आहा खंय तरी आमी आतां हे सायडीन वयता म्हटल्यार खंय तरी वयता खंय वयता तें तुमकां मातशें कळटलें. आनी हें आसा वर्षा न्हू उसगांवकर तिजें घर हे गोंयचें हें तिजें घर वडा कडेन आहा उसगांव. आमी अशी वयता टर्न मारून हें तिजें घर. कोण रावतात हांगा न्हू रावतात न्हू तुजी बन आसता. आतां आमी खंय पावली उसगांवच्यान आतां आमी आतां अशी टर्न मारला वडा कडल्यान आनी आमी आतां अशी वयता स्ट्रीट. सो पळोवया आतां पावूंक ना आतां टायम जाला 11:26 जाला 12 म्हटल्यार पावतली 10 मिनटां पावतली. सो आमी आतां पावली पळय खंय पावली रे डॉग्स बोंडला वायल्ड लायफ सँच्युरीन पावली आमी आतां. आनी चेक इन करता म्हटल्यार भितर वचपाक टिकेट न्हू तो काडून येता हांव वचों दिशांक चलया तो घेवन जाता लॉक काडून ना वचून येता. सो चलन आमी आतां वयता टिकेट्स काडपाक एंट्री टिकेट्स. सो काडून येता पळयता कशें कितें. दक्षिण दिशांक आनी हांव वयता काडले आमी पळय टिकेट्स आनी आतां भितर एंटर जाला. सो थंय टिकेट्स अशी आसता. इफ तुमी 4 व्हिलर बीन घेवन वयतात जाल्यार 4 व्हिलराचे 100 आसता आनी अडल्ट 50 रुपीज पर पर्सन. सो 50 आनी चायल्ड जाल्यार 25 दिसता. चायल्ड आमचे कोण ना अडल्टूच आहा ती चारूय आमी. सो आमचे 50 रुपीज पर पर्सन. सो टिकेट काडली आनी भितर आतां वयता हे भितरलो व्यू जंगल की सफारी बरें दिसता. एक बस आहा मरे तो कितें आसता रे बस आहा मरे. ओपी दक्ष तुजो फ्रेंड पळय पळय मंकी बसला. बंद कर
मोबाईल सो फ्रेंड्स आज आमी येयला पळय बोंडला वायल्ड लायफ सँच्युरी खूब वर्सांनी येयला हांव हांगा पिकनीक बीन आसता हालीं स्कुलान बीन तेन्ना येयल्ली ते उपरांत नाच आतां खूब वर्सांनी येयला कशें कितें चेंजीस खूब जाल्लेले आसा हांगा तो वयर रुम्स बीन हांगा स्टेयाक दिसता ते सगळें न्यू कशें जाला पयलीं अशें नासलें आनी एनिमल्स बीन आतां पळोवया भितर वयतात आमी आतां एंटर जाता एंट्रन्स तो व्हाईट आणि वो ब्लॅक ब्राऊन जीन्स पण बरं आहे सिल्वर पिझ्झा होय का मला आता भीक पडली तुमका पावस जाय आसलो मरे दक्ष तुका पावस जाय आसलो मरे येयलो पळय पावस आता कितें करया आनी 4 शत्रू हाडला आमी चारूय काडून गाडयेन दवरला आनी आमी येयला कोण साणे आमी आतां पावस येयला आतां आमी हांगा शेड आहा थंय रावला पळय पळय छत्री हाडया चल वचोन आतां भितर आसूं कितें कशी पळयतली भितर परत घ्या तेच ते लागींच ते पावस आतां मातसो स्टॉप जाल्यार पुरो म्हणटा जेन्ना गाडयेन जेन्ना पावस जाय आसलो तेन्ना पडोंक ना आनी आतां भोंवपाच्या टायमार सारको पावस स्टार्ट जाला सुमोतरी गावतात मरे स्टॉप जाल्यार पुरो पावस आतां आमी पळय पावस मातसो बारीक बारीक असो पडटा सो ताका लागून म्हटलें वचया आनी छत्री घेवन येयल्या गाडयेन आहा 4 छत्र्यो आनी एकूय आमी घेवन येवंक ना आतां हांव आनी दिशान दोगांय वयतात आनी हांगा आसा पळय स्लिपरी कशी आहा पावस पडला न्हू स्लिपरी कशें जाल्लेलें आसा सो स्लो वयचें पडटा ऑलमोस्ट गेलो रे पावस पूण हाडया न्हू कित्याक ना जाल्यार हें जातलें परत स्टार्ट जालो पावस जाल्यार परत आमी हांगाच उरतलीं सो अशी सो चला आमी आतां गाडये कडेन पावली पळय सगळें आतां क्रावड येयला म्हणटा पळय वधून आसलो संडे न्हू सो चला आमी छत्री घेतात चला बेगीन या व्हडलो जोक जालो आतां आमी गेल्ली छत्री हाडपा म्हणून दोगांय आनी कितें काय म्हटल्यार गाडये कडेन पावली आनी याद येयलें आमकां कितें तर गाडयेची चावी धाडूंक ना ती उरली सर्वेशा कडेन आतां परत वयता तेजे कडेन शी हांगा टायम वेस्ट मरे आमचो कॉल कर तेका कॉल कर सांगी पासून ना चावी व्हर म्हणून हांव जाणा तुवें घेतली म्हणून चावी शी परत आतां वयचें पडलें जंगल कॅट सो आता फुडें कितें आहा रे गोवा रेडे आमी अम्ब्रेला घेवन आयज आमी जंगल सफारी करतात पावस सारको टायमारूच येयलो मातसो रावलेलो न्हू पावस जाल्यार बरें गोवा रेडे क्रॉस करतना पळयतात आमी चाळान वो आसा किंग कोब्रा हे कितें बरें केलां न्हू रे सोंडांचे डिजायन कशी बरी केला हे सायडीन स्नेक्स आहा दिसता अशी या चल तर या नेटवर्क नासतलो रे हांगा नेटवर्क बीन कांय ना गुणो न्हू रे तो कासो तो गुणो खंय तो डिजायन पळय तेजी
कितली बरी आहा पळय डिझायन. तो पळय थंय एक आसा पळय. स्नेक हाऊस जाली आतां. स्नेक हाऊस खंय आहा? सो आतां आमी येयला स्नेक हाऊस. पळय वयर आहा हेजेर झाडार. रे कसलो चलता पयला एका घोडोच म्हणटात. पळय एक्टिवा आहा. पावस इतलो पडला हो पळय भरपूर पावस पडटा आनी कितें काय म्हटल्यार हांव छत्री घेवन सगळें अशें भिजला. हे पळय भितर सगळें भितर छत्रेच्यान हे पळय सगळें उदक सगळ्या वाटेसून उदक पडून हांव म्हणटा हांव भिजलें कशें इतलें. पयलीं जाल्यार वयल्यान टाप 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 गड हे पळय सगळें भिजला. वर्साक एक छत्री आसता ती सुद्दां बरी येना आतांची क्वॉलिटी इतले म्हारग छत्रे पूण ते बरे तरी आसपाक जाय न्हू घेतात ते. अदी कितें रे ब्लॅक कलर ब्लॅक बस मेळटा ती. रेअर तेंची सिंगां पळय तिच्या सिंगां पळय तेची. तर राजा कसो एकटोच रावला आपलो कोणाक घेयना आनी हांगा सगळीं पळय हे नाका रे करून तेंका घालून कितें केला ते ती दितात पयलीं तेंका शूट केलें ती लावली सगळीं बापरे. सो फ्रेंड्स जाले भोवली मोडलं आनी भिजले पळय सगळे वले वले जाला रातचे. फूल ड्रेस वॉलो जालो आनी आतां आमी वयता भायर सरला घरान उपेरी दिवपाक दिवया न्हू. सो जेवपाक वयता खंय तरी पळया आतां रेस्टॉरंट खंयचें एक बरेंशें करून जेवपाक बसतली. आनी पावसान आतां पावस ना पळय आमकां थंय इतलो पावस लागलो. इतलो पावसान सगळें भिजले आनी छत्री म्हाजी गळपाक लागली. आनी आतां गाडयेन बसले पावस गेलो. खंय जेवपाक या आतां सगळे कितलो जाला टायम कितलो जाला 120 दोन म्हटल्यार जेवया खंय तरी बरें अशें. सो आमी आतां येयला सुजय न्हू तें हॉटेल साखळे येता होंडा येयला सुजय हॉटेलान जेवपाक. सो आतां ऑर्डर केला अजून येवना आतां जस्ट ऑर्डर केला पळोवया. आनी कितें जाय लक्षा आमगे नुडल्स हाडलेले तशें पयर हाडलेले घे मरे. चीज घाल्ली म्हणून कशें येयलो तेंचेर तसलें जाय आसलें. तुवें कितें सांगलें म्हाका ते चीजाचें जाय आसलें. चीज घाल्ली बशी घाल्ली म्हणून तोय खायना खंय दिशान खा मरे तो कसलो घेयल्ले खा मरे. अरे खायना दिशान खायता तेन्ना लास्ट टायम पयलें दिशान खाल्लें ना तुवें ते वयर खाल्लेलें आनी मागीर बरो रावलो नाका नाका ते कशी करया नाका तेका. ना तुमचें कितें जाय तें करा घे रे दो चीज नान हे म्हजे फेवरेट स्वीट्स पूण ते म्हाका जाय आसलें तशें मेळोंक ना म्हाका ते डिफरंट मेळ्ळे. आतां आमी ऑर्डर केला हे कितें रे ड्राय फ्राय चिकन तवा गरम आहा. बेस्ट आहा चिकन तवा फ्राय चड बरें आहा. जस्ट घे खा
सो फ्रेंड्स येयली बीन आमी आतां आनी जेवण आमी अशें वेस्ट बीन काय करूंक ना जितले लिमिटेड घेतलेले सो तितले सगळे आमचे अशें काबार जाता पळय तशें नाजाल्यार ऑर्डर करून म्हाका ती संवय आसता ऑर्डर करता हांव इल्ले खाता मागीर सर्वेशाचे कळ्ळें पूण आयज डिशांक आनी डक्स आसले सो ते आमी तितलेच अशे सगळे डिश ऑर्डर केल्ले पूण ते मातशे मातशे लिमिटेड कशे सो सगळे जाले सारके सिस्टमॅटीक जालें कित्याक पयलींच ऑर्डर केल्यार कितें जाता मागीर वेस्ट खूब जाता सो पयलीं म्हटलें थोडे थोडे करुया इफ जाय जाल्यार मागीर घेवया सो नान बीन आमी मागीर परत घेतले पयलीं एकूच सांगलेलें सगळें बरें आसलें जेवण टेस्ट बीन तेंची बरी आहा हॉटेल सुजय कोणा आहा तें बरें सो आतां आमी भायर सरले पळय आतां टायम जाला कितलो जाला टायम हां सारकी 3 जाला सो आमी अर्दे वर पुरो रे आमकां वचपाक हय अर्दे वर 3:30 म्हटल्यार आमी पावतली घरा मागीर वचोन न्हिदपाक जाय संडे आनी सॅटरडे दोनूच दीस अशें रेस्टींग टायम म्हाका न्हिदपाक मेळटा दनपारचें सो एक्चुली आमी वचपाक आसली सालावलीम डॅम पूण मागीर आमी कॅन्सल केलो सगळें मागीर म्हटलें मागीर केन्ना या म्हण सांग सगळें ताका लागून स्कीप केलें फाल्यां आसा वट पौर्णिमा सो वट पौर्णिमा फ्रुट्स बीन सगळे घेतला फ्रुट्स घेवपाक घेतले सगळेच आतां फळांच घेतले फ्रुट्स ते फाल्यां आसा आमचो उपास वट पौर्णिमा पूण फाल्यां वट पौर्णिमाची पुजा करपाक म्हाका मेळची ना कित्याक आमकां सुयेर आहा सो तेका लागून हांव ऑलवेज कन्फ्यूज जाता सुताक आनी सुयेरा मदीं स्वताच कन्फ्यूज जाता म्हाका कळना म्हणून चिंतलें हांवें पयलीं कितें म्हणून सो सुयेर आहा सो तेका लागून आमकां करपाक मेळची ना वट पौर्णिमा नाजाल्यार चिंतलेलें अशें वडा कडेन करतलें अशें पूण ते पडिना करपाक सो नेक्स्ट इयर सो आतां फक्त उपास आसतलो म्हाजो फाल्यां सो फ्रुट्स घेतली खावपाकूच सो ती फ्रुट्स बीन घेतली नाजाल्यार अशें वट पौर्णिमा करतले जाल्यार अननस बीन सगळे घेवपाक जाय आसले आमकां आंबे बीन घेवचे पडटले पणस बीन